इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचा. ऊट परजळीत जा, तुझो उजवाड आयला. सर्वेश्वराची महिमा तुझेर परजळता. पोळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर खाळोक, तरी तुझेर सर्वेश्वर वय सरता, ताची महिमा तुझेर दिश्टी पडता. राष्ट्रा तुझ्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुझ्या उदेवाच्या परजळाशी. तुझे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळी एकठांय जावन तुजेशी येतात, पयस पयस जावन येतात तुझे पूत आनी तुझ्या धुवांक हांडीर बसोवन हाडतात. हें पळोवन तूं परजळीत जातली, तुजे काळीज उडतले आनी रुंद जातले. कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळटली, राष्ट्राची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. खरी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो घाम भरतली, मिदियानाचे आनी एफाचे तरुण करी. भंगार आनी धूप हाडून शेबातावन सगळीं येतली आनी सर्वेश्वराची स्तुती करतली. देवाचे उतार हे सान पावलान एफेसगरां बरयल्या पत्रांतले वासाप. तुमच्या हिता पासत देवान येदी वरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हण तुम्ही आयकून आसूं येत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयला तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार कंचेस संततेक कळीत करूंक नातलो हो गुट, ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिफात भगवंत धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होस्स तो गुट सुवार्थे मरिफात जुदेवासव हेर जातींची देवाच्या दायजाची सहा वारीसदारां. ती तेस आनी एकस कुडीचे सांदे क्रिस्ता जेसू तई देवान दिल्ल्या बसावण्यांनी ती वांटेली. देवाचे उतार हे सामाते वापरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू जुदे या प्रांताच्या बेतलेहेम शहरांत जल्मालो. तवळ हेरोद रासवड चलयतलो. जेजू जल्माल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुजलेमांक येवन विचारूंक लागले. जुदे वंशो राय जावनच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्यां. हें आयकून हेरोद राय सगलो घबरलो आनी तेच परी सगले जेरुजलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख यासाकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगाता आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मसो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें जुदेयाच्या बेतलेहेम शहरांत कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा. आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी, इज्रायेलाक मुजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेहेमांक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा, तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवें वसोन ताका नमस्कार करी जाय. रायाचे उतार आयकून ते भायर सरन गेले. तेद्वा उदेताना तांणी पळयले नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतरले ते आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वसोन रावले तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगाता देखलो आनी सरपोडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्ती करन तांणी ताका अर्पिल्ल्यो खाणिको भांगार धूप आनी रक्तांबळ. पूण हेरोदेसरशी तांणी पाची वसना ये म्हूण देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरेच वाट धरन आपल्या गांवांक ते पाटी गेले. देवाचे उतार हें.